सुसेगाद दनपार पळोवणारांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां। आज एप्रिलाची 6 तारीख। सुरवातेक खबर लोकसभा हाच्या इलिसांवा बाबतींत। गोंयांत लोकसभाची हाची इलिसांवा मार्चाच्या 7 तारीख थारायल्यात आनी कावंटींग जातलें जुनाचे 4 तारखेक। बीजेपीन आपले 2 जाण उमेदवार दक्षिण गोंयांत तशेंच उत्तर गोंयांत लोकांच्या मुखार दवरल्यात। उत्तर गोंयांत श्रीपाद नायक आनी दक्षिण गोंयांत पल्लवी डेंपो बीजेपीचे उमेदवार म्हूण आसात। काँग्रेस इंडिया अलायन्स हाणें आज पर्यंत उमेदवार हांची नांवां जाहीर केल्लीं ना। खबर मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे काँग्रेस पक्षान आज पर्यंत चिंतीत आसात कांय क्रिस्तांव वा हिंदू धर्माचे उमेदवार मतदारां मुखार दवरचे काय म्हूण। असले परिस्थितींत आमी goanews.com हाचो संपादक संदेश प्रभुदेसाय हाचे लागीं विचारले ताची राय। सद्याक सावथ गोवाचो काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट जेन्ना डिक्लेअर जायना तेन्ना एक चर्चा जी आसा ती खूब मोठ्या प्रमाणात चल्ल्या। ती म्हणजे काँग्रेसीन ख्रिश्चन कॅन्डिडेट दिवचो काय नॉन ख्रिश्चन कॅन्डिडेट दिवचो असले तरेचे, आनी ख्रिश्चन कॅन्डिडेट दिवचो ताचेर खूब बोवाळी चल्ला। पूण असले वेळार प्रश्न येता की एक रिलिजनाचो वा एका धर्माचो कॅन्डिडेट दवरल्यारच सावथ गोंयांत वा गोंयांत विधानसभेत वा लोकसभेत वेचून येता काय कितें, जाल्यार आमकां फक्त इतिहास पळोवचो पडटलो। इतिहास पळयल्यार तातूंतल्यान आमच्यांनी एक कंक्लुजन काडपाक जाता। लोकसभेचें कितें, लोकसभेची पयली निवडणूक वेंचणूक जी जाली ती 1963 भितर, थंय कितें पिटर आल्वारीस नॉर्थ गोवाच्यान वेचून आयलो आनी मुकुंद शिंकरे हो सावथ गोवाच्यान निवडून आयलो। ही लोकसभेची परिस्थिती। आनी ताजे नंतर आमी जर पळयलें जायत जाल्यार सावथ गोवा भितर ऑफकोर्स एक ट्रेडिशन जालें, बिकॉज देर वॉज क्रिश्चन वॉज अ लार्ज पॉप्युलेशन आनी ताची एक तुका बेज आसता, ती बेज घेता म्हणटकर ख्रिश्चन कॅन्डिडेट सगळे पार्टी ख्रिश्चन कॅन्डिडेटच चडशे फील्ड करताले, इवन एमजीपी फील्ड करताली सावथ गोवा भितर। पूण त्या सावथ गोवा भितर 1999 वर्सा रमाकांत आंगले बीजेपीच्या तिकीटाचेर निवडून आयला। तो कितें फक्त हिंदूची मतं घेवन निवडून आयला? इज इट पॉसिबल? इट इज नॉट पॉसिबल। ओके। आनी 2014 भितर नरेंद्र सावयकार निवडून आयला आनी ताका ख्रिश्चन डॉमिनेटेड कॉन्स्टिट्युएन्सी भितरय बी भरपूर मतं पडल्यात। जितली पॉप्युलेशन आसा ताच्या खातीर चड मतं पडल्यात। सो गोंयकार ह्या गजालीचेर केन्ना चिंतत ना। गोंयकार पार्टी पळयता, गोंयकार कॅन्डिडेट पळयता। आनी इतलेंच न्हय, तुमकां आनी एक गजाल जाल्यार तुमकां याद करून दिता, 1996 जेन्ना चर्चिलान UGDP भितर एक वारें तयार केल्लें आनी तेन्ना तो UGDPचेर सावथ गोवाचेर निवडून येवन ताणें हिस्ट्री घडयल्ली। एदवार्दाक 5 फावट निवडून आयिल्ल्या एदवार्द फालेरोक वळयल्लें। तेन्ना चर्चिलाची ती सगळी लोकप्रियता पळोवन फक्त सावथा भितर न्ही, नॉर्था भितर एमजीपीन ताजे बरोबर एलायन्स केलो तेन्ना। आनी एलायन्स करून एमजीपी रमाकांत खलप आनी UGDPचो चर्चिल आले मग 1996 भितर MP जाल्ले। आनी तेन्ना चर्चिल नॉर्थ गोवा भितर येवन प्रचार करतालो आनी 70 सारक्या आनी पेडण्या भितर बसून ताका उपाट गर्दी जाताली सारकी। ती तो क्रिस्तांव म्हणून जाताली काय आनी कोणाक हिंदू म्हणून जाताली, ह्यो गजाली गोंयकार पळयत नात। गोंयकार पळयतात तो केपेबल कॅन्डिडेट पळयता, केपेबल पार्टी पळयता आनी जी पार्टी आपल्याक मानवता, जो कॅन्डिडेट आपल्याक मानवता, थंय जात धर्म खंयचीच पळयनासतना मतां दिता, वेचून दिता। ही आज पर्यंतची हिस्ट्री आसा। देव बरें करूं बाब संदेश प्रभुदेसाय, तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण गुडास करता। बाब संदेश प्रभुदेसाय हाणें हालींच आपलो दुसरो पुस्तक डबल इंजन हिस्ट्री ऑफ गोवाज लोकसभा इलेक्शन्स हो पुस्तक ताणें रिलीज केला। हो पुस्तक तुमकां बूक स्टॉलाचेर मेळटा। ही येता ती लोकसभाची वेंचणुक्यो व इलिसांवा भारताक तशी गोंयांत भोव म्हत्वाची अशें सांगतना आमचो प्रयत्न चालू आसतलो गोंयकारांक जागृत करपाक कशे तरेन हे इलिसांवांत भाग घेवचो तो। आनी आमकां सांगात दितलो रिटायर्ड इंडियन एडमिनिस्ट्रेटीव सर्वीस हाचो अधिकारी, जाणें पुराय भारतांत तशेंच गोंयांत आपलें काम केलां। आमी मेळून दिता तुमकां IAS रिटायर्ड अरविंद भाटीकर, जाणें MPTचो चेअरमॅन म्हूण रिटायर्ड जाला तो। आयकात तो कितें सांगता तें। गेल्ल्या 77 वर्सांत जी आमची इलेक्शनां जाल्या ताचे परस हें इलेक्शन चड म्हत्वाचें, कारण इंडिया फुडाराक डिक्टेटरशीप जातली
काय सद्याच्या कॉन्स्टिट्युशनाच्या सकयल काम करतली ह्या इलेक्शनाच्या रिजल्टा वयल्यान आमी थारायतले. थोड्या लोकांक दिसता की मोदी ऑलरेडी डिक्टेटर जाला, आदी डिक्टेटर जाला आनी जावपाचें कांय उरूना म्हणून. पूण थोडे म्हणटात अजून फुल्ली डिक्टेटरशीप जावना, ह्या इलेक्शनाच्या रिजल्टाचेर तें अवलंबून आसा. आतां तो डिक्टेटर जाला अशें कित्याक म्हणटात तर पळयात कारणां हांव पॉयंट दिता. पयली गजाल म्हणल्यार ओपोजिशन पार्टीचे 25 लिडर गेल्ल्या 10 वर्सांत BJPन तांचेर केशी घालून तांकां बेस्ट आउट आपले वटेन हाडल्यात आनी आतां BJPचे मेंबर केल्यात. दुसरी गजाल, फॉर द फर्स्ट टायम इन फ्री इंडिया 2 एक्झिस्टिंग चीफ मिनिस्टर्स म्हणजे एक अरविंद केजरीवाल दिल्लीचो चीफ मिनिस्टर आणि दुसरो हेमंत सोरेन झारखंडचो चीफ मिनिस्टर, दोगांकूय कादयेंत घाल्या. तिसरी गजाल, खुबश्या ओपोजिशन लिडरां फाटल्यान एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट आनी CBI हांकां केशी घालपाक लायल्यात आनी तांकां भेश्टायतात आमचे वटेन येयात जाल्यार तुमी जेलींत वचात. आम आदमी पार्टीचे 4-5 लिडर अजून जेलींत आसात. तांकां भेश्टायले पूण ते BJPत वचपाक तयार ना म्हूण तांकां कादयेंत उडयल्या. तिसरी गजाल, मिडिया जी आसा ती कंप्लिटली BJPन विकती घेतल्या. मोदी शाह ह्या ग्रुपान विकती घेतल्या म्हणजे खरेली विकती घेवना पूण तांकां इतल्यो जायराती दिल्या आनी इतली फायनान्शियल मदत केल्या की ते फक्त तांचीच स्तोत्रां गायतात, तांचेच गुणगान गायतात मोदीचे आनी BJPचे आनी ओपोजिशन पार्टीच्यो बातम्योच दिना, खबरोच दिना. चवथी गजाल, EVM पळय आसा न्ही ताजेर सगळ्यांक इतलो दुबाव आसा, सबंद देशभर भारतभर मागणी जाल्ल्या की EVMान आमकां इलेक्शन नाका, पयलींचे भशेन बॅलेट पेपरांनी करात म्हणून. ती केस आतां सुप्रीम कोर्टांत चलतली. पांचवी गजाल, हे सगळें पळोवपाक इलेक्शन कमिशन फ्री एंड फेअर इलेक्शन करतलो काय ना हाजेर लोकांक भयंकर खूब दुबाव आसा. कारण आतां मेरेन जे लोकांचे एक्सपिरियन्स आसा ते वायट आसा आनी लोकांचें इम्प्रेशन की इलेक्शन कमिशन पळय आसा न्ही ते पार्शियल आसा, ते फक्त BJP वटेनच आपली मतां दिता, आपलो जजमेंट दिता म्हणून. आनी हाका सगळ्याक हे सगळे फॅक्टर्स एक कडेन धरून आतां हे मोदीक जर डिफीट करतलो सगळ्या ओपोजिशन पार्टीनी एक कडेन येवपा जाय अशें म्हणून इंडिया अलायन्स फॉर्मार जाल्या आनी सगळ्यो चडश्यो व्हड ओपोजिशन पार्टी एक कडेन आयल्यात आनी तांणी इंडिया अलायन्स केला आनी ते आतां झगडटात. आनी राहुल गांधीन पयर स्टेटमेंट दिला की मोदी मॅच फिक्सिंग करपाची तयारी करता. इलेक्शनात मॅच फिक्सिंग जाल्यार तो खात्रीन जिखून येतलो आनी मॅच फिक्सिंग जर जायना जाल्यार तांकां 200 सीट पसून मेळपाक कुसता, 180 सीट पसून मेळपाक कुसता, 400 सोडात अशें राहुल गांधी स्टेटमेंट दिला. आतां हे इलेक्शनात कितें जाता तें पळोवपाक जाय. फक्त एक सायलंट स्पेक्टेटर म्हणून जावचे परस आमी बी तातूंत भाग घेवन जाता तितल्या लोकांक मतां घालात म्हणून सांगून जाता तितल्या लोकांक फुडें हाडून आपलो रायट एक्सरसायज करून आनी भाजपाक हे इलेक्शनांत डिफीट करपाक जाय. देव बरें करूं. श्री अरविंद भाटेकर, तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हणून. समजता आमचे गोंयकार येता ते इलिसांवान समजूकायेन आनी चिंतून आपलें मत घालतले म्हूण. दुसरो विशय म्हणल्यार पणजेच्या स्मार्ट सिटी प्रोजेक्टा बाबतींत. गेल्ले 3 वर्सां हो पणजेचो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट चालू आसा आनी अजून पर्यंत कोणाक कांय खबर ना हो प्रोजेक्ट केन्ना सोंपतलो तो आनी पणजेकारांक एक सोयेग मेवतलो म्हूण. ह्या पणजेच्या स्मार्ट सिटी प्रोजेक्टा बाबतींत गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हातूंत केसीस बी चालू आसा आनी पयलेच फावट गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हाचे जुईज महेश सोनक आनी वाल्मिकी मिनेझीस हाणें पेंजीम स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट हाचें काम कशे तरेन चलता हें पळोवपाक पावले. काँग्रेस पक्षाचो एल्विस कोम्स ह्या विशया वयर साबार फावटी सरकाराक दाखोवन दिता कशे तरेन हो प्रोजेक्ट भ्रश्टाचारान गुंतलेलो आसा ते. आनी ह्या वेळार आमकां सांगतात आतां गेली 3 वर्सां आमी पळयता कांयच कंट्रोलान येना. सगळें धुमशण ह्या पणजेन करून दवरलां. कितले मिडियान
बरयलें लोकांनी त्रास काडले आनी 3 लोक मेले आनी अजून धूल सोंसता बिझनसां सगळीं बंद जाल्लीं आसा तांचेर परिणाम जाल्लो आसा. ह्या मजगतीन जजीस येवप हें एक दाखोवन दिता की गव्हर्नमेंट जो आसा आनी गव्हर्नमेंटाच्यो ज्यो एजन्सीज आसा त्यो टोटली फेल जाल्ल्यो आसा. धूल जाता म्हणून बिझनसां बंद पडल्या म्हणून हो एक विशय जालो. पण हांव सदांच सांगत आयला की भ्रष्टाचार म्हणजे करप्शन हो एलिमेंट जो तितून गुंतला तो खरें म्हणजे उक्तो जावपाक जाय. 1500 crores रुपीज म्हणल्यार कमी न्हू, ऑलमोस्ट $200 million US डॉलर्स इतले पयशे मोडून फायनली कितें जाता तातूंत कांयच ट्रान्सपरन्सी ना. स्मार्ट सिटी ज्यो आसा ताचें एक फावंडेशन आसा की ट्रान्सपरन्सी आसची, रियल टायम लोकांक कळचें कसलें काम जाता आनी कितें तें. हांगा खंयचे रस्ते केन्ना बंद जाता, खंयचे उक्ते जाता कोणाक खबर ना. म्हणून हायकोर्ट जजीस स्वता येवन पळोवन गेल्या. पळोवया फुडें कितें जाता तें, तांचें ऑब्जर्वेशन कितें आसा तें. स्मार्ट सिटीच्या ऑफिसरांनी तांकां दिशाभूल करपाचो प्रयत्न केलो, कांय उदक बिदक मारून डस्ट सेटल केल्या सारको दाखयलो, पण कांय ना, तात्पुरतें. आनी म्हत्वाचो विशय गेल्ल्या सुमरान गाजला म्हणटा तो तन्मर पावर प्रोजेक्ट हाचे बाबतींत. गोंयचे पर्यावरण राखून दवरपी गेल्ले कांय वर्सां जालीं ह्या प्रोजेक्टाचे विरोध करीत आयिल्ले आसात. आनी गेल्ल्या सुमरान तांकां एक खुशालकायेची खबर मेळ्ळी जेन्ना कर्नाटक सरकारान ह्या पावर प्रोजेक्टाच्या काम करतल्यांक आडखळी हाडल्यात. गोंयचे पर्यावरण राखून दवरपी ह्या प्रोजेक्टाचो विरोध करताले हाचें कारण म्हणल्यार हजारांनी गोंयच्या जंगलांत झाडां अदीक करून वेस्टर्न घाटांत आसा ती ह्या प्रोजेक्ट बांदून हाडपाक कातरपाक पडटात. आनी गोंय सरकारान सद्याक तरी कातरल्यांत. पूण गेल्ल्या सुमारांत कर्नाटक सरकारान ह्या प्रोजेक्टाचे फुडें बांदकाम हाच्या आडखळी हाडल्यात आनी प्रोजेक्ट हाका दुसरो रूट सजेस्ट कर म्हणला. रेनबो वॉरियर्स हाचो अभिजीत प्रभुदेसाय गेल्ले कांय वर्सां जालीं ह्या प्रोजेक्टाचो विरोध करीत आयिल्लो आसात आनी आमकां सांगता. कर्नाटका गव्हर्मेंटचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तामनार लायन ट्रान्समिशन लायन जी गोंयां येवपाची आसा ताका परवानगी दिनासतना तांकां सांगलां की वेस्टर्न घाट सोडून भायल्यान तुमी व्हरात. आमी 3 वर्सां जालीं गोंयचे सरकाराक सांगत आसात की तुमी जें करूं सोदता तें केन्नाय जावपाचें ना, कित्याक तुमकां ही जी अलायनमेंट जी तुमी सिलेक्ट केल्या गोंया भितर ती भायर कर्नाटकान खंयच्यान वतली ती तुमकां खबर सुद्दां ना. आनी तुमी जे करता हें एक भशेन पिशेपणां हें आमी सरकाराक परत परत सांगलें, पूण सरकार आमचो कांयच आयकून घेना. आनी आमी जे सांगिल्लें तें आयकनासतना गोंयचे भितर काम चालू दवरलां आनी जाय ती नाशाडी केल्या ह्या ट्रान्समिशन लायनी लागून. एक भशेन हें स्पश्ट करता की आमचे सरकाराक रेजांव, लॉजीक, सायन्स हें कांयच कळना. कित्याक तुमकां थोडक्यान सांगता की पयली जी ट्रान्समिशन लायन सरकारान थारायल्ली ताजी अलायनमेंट तें सुप्रीम कोर्टान भायर मारलें आनी तेन्ना गोंयच्या सरकारान म्हणलें की पयलींची सुपाची लायन आसा ती अलायनमेंट आमी घेवन व्हरतले कित्याक त्या सायडीन झाडां मातशी कमी आसात. पूण सुपाची लायन जेन्ना गोंयचे बॉर्डरीचेर पावता तेन्ना कर्नाटका ती सावथवर्ड्स वतात टुवर्ड्स सुपा डॅम आनी आतांची तामनार लायन आसा ती आंध्र प्रदेश त्या सायडीन वचपा जाय पुर्वेत. आनी हें सरकाराक असली सादी गजाल समजना. म्हणल्यार हो सरकार एक भशेन सामको एक कांयच समजनाशिल्लो एक कसो पिसो कसो मुखार सरता. आनी आमी हेंय तुमच्या मुखार सांगूंक सोदतात की ही तामनार जी लायन आसा ही सरकार वेदांताक दिवपाक सोदता आनी वेदांताचे हातीन आमचे इलेक्ट्रिकल सबन डिस्ट्रिब्युशन दिवन आमचे सादे लोकांची बिलां 2-3 पटीन चडटलीं. ही पावर लायन जाली जाल्यार खरें म्हणल्यार हे पावर लायनीची गरजूच ना. आतां जे पावर लायन्स आसात, ट्रान्समिशन लायन्स आसात ते खूब वर्सां आमकां पावतलीं. पूण हें सगळें सरकार करता फक्त वेदांताचे हातीन आमचे सगळे इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रिब्युशन दिवपाक आनी मुखार तांचे व्हडले स्टील प्लांट्स आनी असले प्रोजेक्ट्स गोंयांत हाडपा खातीर. आमी ह्या प्रोजेक्टाचो टोटल अपोज करतात आनी कर्नाटकाचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक शाबासकी दितात की ताणें सारकें थारायलां.
देव बरें करूं बाब अभिजीत प्रभुदेसाय तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण. तर सुसेगाद दनपार पळोवनारांनो, ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सोमाराक, ते मेरेन मोग आसूं दी.